काही मेसेज डीपी मार दिसना ताजे कितले खरें पण कशें हांवें काल ऑन रिकॉर्ड सांगिल्लें की म्हाका कसलीच मॅसेज येवंक ना आनी म्हाजो फोन हाडलो आनीक मॅसेज ताजे कडेन म्हजे कडेन 2 नंबर आहा 2 काय 3 नंबर पयलींचोय बी सगळ्या नंबरान हांवें चॅक केल्लें थंय म्हाका गेले 90 दिसांनी कसलीच मॅसेज आयिल्ली ना फोन हांवें चेंज केलो तातूंत ते 90 डेज सेटींग आसता की 90 डेजान ती मॅसेज इरेज जाता 90 डेजाची मॅसेज खंयचीच हांगा ना आतां ताज्यान अशें म्हणूं येता की मॅसेज आपल्यान धाडिल्ली आनी हांवें ती इरेज केली ताजे खातीर हांव म्हणटा की म्हजो फोन फॉरेन्सिकाक दिवचो प्रमोद सावंताक कळोवन की कोणाक हांव फोन करता कोणा कडेन कितें डील करता आनी कोणा कडेन कितें भानगड करता अशें कितें जर आसा तें सगळें आमचें फॉरेन्सीक डिपार्टमेंट पुलिसे कडेन दिवपाक हांव तयार आहा तो तयार आहा जाल्यार ताणें ताजो फोन दिवचो आतां हांव जेन्ना तुमचे कडेन उलयता वा कितें करता तेन्ना डीपी म्हणटा तो दिश्टी पडटा इवन इफ यू हॅव नॉट सेव्ड द नंबर ताणें जो फोन नंबर घाला त्या फोन नंबराचेर डीपी म्हजी दिसता हांव थंय कलर्ड कार्नवालाचो शर्ट घालून म्हजो डीपी आहा आतां तो सगळ्या कडेन दिसता ताज्या हातून दिसना ताजें कंटेंशन अशें आसा अशें म्हाका कलिग्जान कोणें सांगलां की म्हजो आनी खंयचो नंबर आहा गेले 30 वर्सां जेन्ना मोबायल सुरवात जाला तेन्नाच्यान म्हजो नंबर तोच आहा तुमकांय सगळ्यांक खबर आहा म्हजे कडेन आनी एक नंबर आहा जो ब्लॉक्ड नंबर प्रायवेट नंबर म्हाका पुलिसेचें क्लियरन्स आहा फॉर सेक्युरिटी रिजन्स की तो नंबर ब्लॉक नंबर म्हणून त्या नंबराचेर म्हाका वॉट्सॅप ना तो फक्त म्हळ्यार नॉर्मल नंबर कॉलिंग म्हणजे आनी तो करूं येता तो नंबर कितें तो म्हाकाय खबर ना तो म्हज्या बायलेक खबर आहा आनी आमच्या ऑफिसान एक जो बील फारीक करता ताका खबर आहा म्हाकाय तो नंबर खबर ना आनी ताजो वॉट्सॅपूच ना सो मॅसेज थंय धाडूंक शकना दीस इज क्लियर आतां हें जालें मॅरीट ऑफ द इश्यू म्हणल्यार तो म्हणटा मॅसेज धाडिल्ली हांव म्हणटा मॅसेज म्हाका येवंक ना हांव म्हणटा जाय जाल्यार म्हजो फॉरेन्सिकाक इन्वेस्टिगेशन करचें हें सगळें मॅरीट जालें ताजी मॅसेज जर पळयली जाल्यार तातूंत खूब भानगड्यो आहा तो 03 जुलय म्हणून घालता 03 जुलय म्हळ्यार केन्ना जालें ताका 2 म्हयने पयलींच स्वप्नां पडिल्लीं एसेंब्ली सेशन जावपाचें आहा ऑगस्टाच्या एंडाक म्हणून 3 जुलयाक आतां तो 3 जुलय कशें बरयता 3 जुलय म्हणून बरयना 03 केन्ना वापरतात आमी जेन्ना 13 ना जावचें ओ 23 ना जावचें तेन्ना 0 घालतात अशें धरया ताची चूक जाली आनी ताणें 03 जुलयाचे ऐवजी तें ऑगस्ट आसपाचें आशिल्लें ऑगस्ट जर 03 ऑगस्ट आशिल्लें जाल्यार फ्रायडे मॅसेज कशी धाडली 03 ऑगस्ट काल न्ही रे फ्रायडेच्या मॅसेजीचेर 3 ऑगस्टाची डेट कशी पडली सो हें सगळें जर पळोवंक गेलो जाल्यार एक फोट लिपोवपाक आनी कितल्योच फोट एक्सपोज जाता सो म्हाका तातूंत वचपाचें ना तातूंत गेले तातूंत एक डायरेक्ट इन्वेस्टिगेशन जावचें म्हजो फोन घेवचो म्हज्या फोनान कितें आहा तें पळोवचें ताजो फोन घेवचो ताजो फोनान पळोवचें पूण एक म्हाका दिसता आनी विच इज डिस्टर्बींग इज दॅट देर इज अ पॅटर्न की एक म्हाका कॉन्स्पिरसी आहा अशी दिसता ताजे कडच्यान की तो म्हाका डिफेम करूंक सोदता की हो ओपोजिशना बरोबर ना आनी आमीच ओपोजिशन हांव ताका भिना आनी हें ओपोजिशन युनायटेड ना आनी हांव सायडीन आहा आनी हांव एकलो उरतलो म्हणून म्हाका भंय दिसना हांवें 4.5 वर्सां BJPक एक्सपोज केल्ली आहा उरिल्ल्या 6 म्हयन्यान कितें एक्सपोज करूंक जाय ती हांव जाणा आनी कशी करप तेंय जाणा आनी म्हाका हांचे कडच्यान कांय शिकपाचें ना ऑन द कॉन्ट्ररी हांणी म्हजे कडच्यान शिकपाक जाय एक्सपिरियन्स चड म्हाका आहा आनी हांवें म्हजें काम केल्लें आहा निश्ठेन काम केल्लें आहा डिस्टर्बींग ट्रेंड म्हणजे पक्षाच्या वतीन हांव प्रेसिडेंट म्हणून सांगता डिस्टर्बींग ट्रेंड इज दॅट दीस इज बिकम देर इज अ मेथड बिहायंड द मॅडनेस ह्याच मनशान म्हाका जुडास म्हणलो होच मनीस आतां हें करता आनी हो एक्सपोज जाता सो आमी आमच्या पक्षान हाजें सिरियसली दखल घेतिल्ली आहा आनी आमची पॉलिटिकल अफेर्स कमिटी फाल्यां मेळटली आनी ताजेर आमी
कितें डिसिजन घेवंक जाय तें घेतलें. बट आमी हे मॅटर सिरियसली पळयता, बिकॉज दीस मॅटर अमाउंट्स टू trying to influence the public or paint the alliance partner in bad light or cast aspersions on the integrity of the alliance partner. This is a serious charge and this is a serious action. So we are looking at it very seriously. हे भुरगेपणां ताणें केलें की ताणें कशें करप तें ताका कळूंक ना. सो हांव चिंतता की जे खूब व्हडले शिकतात बी, व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू म्हळ्यार व्हडले हाय टॅक्नॉलॉजीन इनवॉल्व जे आसता तांकां हें तरी कळूंक जाय आशिल्लें की अशें एक्सपोज जाता आनी तांकां धरतात म्हणून. पूण ताजे खातीर आय एम व्हेरी क्लियर की आमचो पक्ष हे एंटायर मॅटर सिरियसली पळयतात आनी आमी जें कितें डिसिजन घेवंक जाय तें फाल्यां घेतलें आनी तुमचे म्हऱ्यान परतें येतलें. At the moment, we are looking at it seriously. I am not amused, although it is a childish way that he has behaved. I am not amused by this. It is not the way one behaves. म्हाका गिरीश चोडणकरान फोन केल्लो सकाळीं. म्हाका विचारतालो आतां तें कशें काबार करप काय म्हणल्यार काबार करपाक इजी तें, पूण हें कित्याक तुमी करतात अशें आनी परते परते होच मनीस एकलो कित्याक करता ते सगळें ताजेर आमी विचार करचो पडटलो आनी आमी ते काबार करप ना कितें आसप तें आमी सगळ्या हाजेर विचार करचो. म्हणून आमची पॉलिटिकल अफेर्स कमिटी हेच मॅटर डिस्कस करपा खातीर फाल्यां मेळटली. पळय अलायन्स युरी बरोबर करना, अलायन्स काँग्रेस पार्टी बरोबर करपाचो विचार आशिल्लो आनी आमी अलायन्सान काँग्रेस पार्टी बरोबर आसात इन किपींग वीथ द सेंटिमेंट्स ऑफ पिपल. गोंयकारांचे मनान जें कितें आसा की एकवट जावचो ताजे खातीर आमी अलायन्स करून आसात. अलायन्स करतना हांवें राहुल गांधी बरोबर वचून हात वयर काडिल्लो, युरी बरोबर हात वयर काडूंक ना. युरी तेन्ना कोण नाशिल्लो पसून, युरी फ्लुकान तो ओपोजिशन लिडर जाल्लो. ताणें केन्ना आपले सपनान चिंतूंक ना पूण लिडर जातलो म्हणून. थंय ते होलसेलान गेले आनी हांकां चान्स पडलो. आतां हांकां दिवाळे जाले. दिवाळे केन्ना जाता तें तुमकां खबर आहा. सो हांकां दिवाळे जाल्ले आहा, दिवाळे बिवाळे सगळें बरें आहा. आमी हो हे मॅटर आतां चड जर उलयलें जाल्यार फकाणां जातलीं. सो लेट्स टेक दीस वीथ द सिरियसनेस इट डिजर्व्स अँड वी वील टेक अ रायट डिसिजन कम बॅक टू यू टुमोरो. सॉर्ट आवट न्ही, कितें जातलें तें फाल्यां आमी सॉर्ट आवट करपाक बसना. आमी हें कित्याक जालां, कितें जालां, कित्या खातीर हेच मनशा कडच्यान जाता, परते परते कित्याक जाता, हें सगळें हाजेर विचार करचो पडटलो. आमी स्वाभिमानी लोक, आमी कोणाचे बापायन आमचे पक्ष करूंक ना हांगा. हे हांगा येवन गेल्ले मनीस, हो आमच्या पक्षान आशिल्लो मनीस. सो आमी वी आर नॉट किड्स फॉर प्लेईंग किड्स गेम्स. आमी सिरियस पॉलिटिकल पार्टी आनी वी आर नॉट विलिंग टू बी टेकन फॉर ग्रांटेड जस्ट लायक दॅट. कोण कोणाचें नांव बरयतलो, फेसबुकाचेर घातलो, कोण गाळी मारतलो, आमी कितें बेकार पडूंक ना लोकांच्यो गाळी खावपाक. सो हें जो कोण इंटेन्शनली करता आनी जर केलां आनी जर सिद्ध जाता पळय, हांवूय बी मागता ताजे कडेन की गिरीशाक म्हाका सांगलें की तो खंय सांगता, हांव ताजे कडेन ते फोनार उलयतालो खुबदां. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव युरी कडेन उलयत ना. गेले 3 म्हयने हांव ताजे कडेन उलयना. ताणें म्हाका वाडदिवसाक विश करूंक ना आनी हांव ताजें तोंड पसून पळोवपाची लायकेचो तर ना हें म्हाका दिसता. हाजो अर्थ काँग्रेसी कडेन धडगत ना अशी न्ही. काँग्रेस आय लूक एट इट डिफरंटली, but I look at the individual differently. He is the person who has made direct charges against me, not once but twice now. So there is something by which there is a method behind the madness. There is appears to be a conspiracy. So हे लाईट मॅटर न्ही तें ना. एक मेसेज धाडली, अरे ग्रुप केला वॉट्सॅपाचो, ग्रुपान कित्याक घालना? 7 जाणांक सेपरेट मेसेज कित्याक घालपाक तुमकां खाज आहा? ग्रुप कित्याक करतात? ग्रुप करतात की एक मनशाक एक मेसेजीन सगळे ग्रुपाक मेसेज मेळ्ळी. आमी मिडियाक तुमकां जेन्ना आपयता तेन्ना सालसेत मिडिया म्हणटा तातूंत मेसेज घालतात. आमी एक एकल्या मनशाक मेसेज घालतात. गोवा फॉरवर्डान कितली प्रेस कॉन्फरन्सां घेतली. हांव तें काम करना रे, रामनाथ करता आसतलो, कोण करतात, पूण जो करता तो सगळ्यो तुमकां मेसेजी घालता काय एक सालसेत मिडियान मेसेज घालता आनी एक सालसेत मिडियान तुमी येता काय येना. तशें आमचें ओपोजिशन आमी कितले आहा? 70 जाणां आहा काय 7 जाणां? 7 जाणांक पळोवंक जायना हें?
म्हाका पयलीं स्टार्टिंगाक जेन्ना ते न्यूज हबाचे रिपोर्टरान फोन केलो म्हाका दिसलें की हांवें चुकलो आसतलो म्हणून मागीर चॅक केलें हांवें सगळें पयल्या कांय ना मागीर दुसरे आरते पडते घालून पळयलें फ्रायडेच्यान मागीर तो सब्जेक्ट घालून खूब सर्चीस ज्यो कितें आसा त्यो सगल्यो सर्चीस हांवें केल्यो ज्यो म्हाका कळटा मागीर ऑफिसान जे कोण एक्सपर्ट आहा तांकां आपोवन चॅक केलें कांय ना आनी थंय बिंदास दाखयता आनी तुमचे ते रिपोर्टरूय बरे आयकून घेतात कोणाक तें कळनासलें की विजयाचे नाल्या फोटो दिसता मरे काल म्हाका एक कलिगान आमचे एक आमदारानूच म्हाका फोन केलो आरे विजय ताणें तें दाखयलें मरे म्हणून हांवें एक सांग म्हाका तूं आतां म्हणलें म्हजे कडेन वॉट्सॅपान उलयता हांव कार्नवालाचो शर्ट घालून दिश्टी पडटा हो ना तुका हय मरे माल थंय दिसता ना मरे मागीर आनी एक आमदारान म्हाका सांगलें ना तो 3399 आनी खंयचो नंबर म्हणून आतां तुमी म्हाका वळखतात मरे कितले वर्सां जालीं तुमकां खबर आहा कसलो नंबर आहा तो आं आमकां दाखयलें त्या खातीर विचारलें तुका डीपी नंबर कितें रे तो नंबर नांवाचेर VS म्हण आसा अरे हांव म्हजे कडेन मनीस आहा धपक्याक हांव तुका सांगता कोणाचो नंबर तो आं पण तूं हांव कितें पुलिसेक कंप्लेन दिता न्ही म्हजो जर नांवान कोण नंबर चलयता आनी ताका मेसेजी घालता कोण जर ताका मेसेजी घालता विजय सरदेसाय म्हणून युरीक मेसेजी घालता आनी कम्युनिकेशन करता भलतेच नंबरान वर्दी ऑफ अ पुलीस कंप्लेंट हांव डीजीक फोन करता आतां तुमचे फुडें नंबर हाड ताजे कडच्यान तुमी वचा आनी नंबर हाडा आनी त्या नंबरा वयल्यान जर कोण तरी ताजे कडेन उलयता विजय सरदेसाय म्हणून जाल्यार दॅट मॅन इज टू बी ब्रॉट टू बूक सो युरीन कितें सांगलें तें सगळें फटींग ताणें कितें सांगलें तें ताका खबर आहा हांव सांगता तुका म्हजी रिप्लाय ताजेर म्हजे कडेन जर मॅसेज आसा आनी एक सांग म्हाका 4.5 वर्सां गेला मरे हांव तुका दिसता हांव खोशयेन गेलो वतालो ते जुडास म्हणूनय गेला मरे हांव बरें दिसून वतालो हांव कित्याक वतालो तें कर्तव्य जाता तें ताजी घरा पार्टी न्ही ती ताका सॅलरी गव्हर्मेंट दिता तें ऑफीस गव्हर्मेंटाचें टॅक्स पेयराचे पयशाचे आमदार म्हणटे जो फोन करता ते ऑफिसान कामाक लोक आहा तांकां एक फोन करूंक कळना तो संजय बोरकाराचो नांव पळयलें हांवें संजय बोरकार आसत काय म्हणून ताजो मॅसेज मेळटा 14 जून हॅपी बर्थडे म्हणून म्हजी चूक की हांवें हॅपी बर्थडे थँक्यूय म्हणून ना हांवें रेसिप्रोकेट करून म्हजे 10,000 मेसेजी आसतल्यो म्हज्या एवॉर्डाच्यो आनी बर्थडेच्यो ज्या लोकांनी विश केल्या हांवें रिटर्न तांकां थँक्यू म्हणून पावूंक ना कित्याक खूब वस्तू बरोबर जाल्या बेगीन पूण आतां कितें करतलो 9व्या वर्साक तें करचें पडलें चवथीक करचें पडलें सांग एक मेसेज घालून तितले स्टाफ आसा सगळ्यांना म्हणजे ना अरे हांव कितें म्हणटा म्हणून हांवें ते संजय बोरकाराचें पळयलें ताणें बी केल्लो काय म्हणून कित्याक तो संजय बोरकार पयलीं हांगा काम करपी ताजे मेसेज आहा हॅपी बर्थडे म्हणून दाखयतलो ती काल पळयलें हांवें ओपन केलें सो कांय ना मेसेज मागीर तुका हांवें आनी नंबर आहा आमचे 3399 म्हजे बायलेचो नंबर आहा युरीन म्हजे बायलेक केन्ना फोन केलो ना पूण उगी ताका विचारली मागीर रामनाथाचो नंबर आहा ताजोय 3399 आमचें सेम बील तें मागीर म्हजो बापूय जो भायर पडला तो ना आतां ताजोय नंबर आहा 3399 म्हजी चली जाणें नंबर शेणयला ताजोय नंबर आहा 3399 सगळें चॅक केलें हांवें मागीर निमिशा आहा आमचें फार्मींग पळयता ताजोय नंबर आहा 3399 सेम बील एकूच बील येता सगळ्यांनी चॅक केलें हें म्हणलें आसा जाल्यार मागीर काल तांचेच एक कलिगान म्हाका सांगला की तो नंबर तो तुका धाडलो तो 3399 न्ही म्हणून आतां दॅट मिन्स म्हजे कडेन कितें आनी कांय ना म्हजे नंबर बी अशें आमी आहा त्या हेतून ते तुमी पळयल्या इतले वर्सां आमी बदलूंकूच ना आमी आहा तशें आहा न्ही कितें आहा तर तो हातून मरे कितें दिसता की कोणी तरी तांकां तकली दिली आतां इतले व्हडले टॅक्नॉलॉजीचे लोक मरे फोट पसून कशी मारप ती मातशी ट्रेनींग घेया मरे कितें आतां हां येदे व्हडले तुमी भायर वचून शिकल्या बिकल्या म्हणटा आनी हें इतलें कळना की हांगा धरूंक मेळटा म्हणून कितें आसा ते जेन झी बीन झी तांचे कडेन वचून शिकूंक जाय आशिल्लें कशें करप तें फोटोवप कशें तें तरी कळ फोटोवंक तरी कळ्ळें शिका म्हणटा पूण एक सिरियस इशू आहा हो कित्याक हें पार्टनराचेर कास्टींग एस्पर्जन्स म्हळ्यार हांवें जर बायलेक म्हज्या म्हणलें की तूं ताजे बरोबर आशिल्लें म्हणून तशें जाता तें आसा घरा पूण ताजेर जाय म्हणलें इट्स इक्विवलंट टू दॅट सो अशें एलायन्सान दीस इज नॉट अ गूड थिंग एंड वी आर लुकींग एट इट सिरियसली कंप्लेंट लॉन्च करता हांव तुवें नंबर हाडला जाल्यार
जर तो सांगता की ह्या नंबराचेर आपल्यान मेसेज घाल्ली कित्याक ह्या नंबरा वयल्यान विजय सरदेसाय आपल्या कडेन उलयतालो म्हणून तो नंबर जर म्हजो न्ही जाल्यार हांव 100% कंप्लेन लॉज करता 100%. आत्तां तुजे फुडें डीजीक फोन करता तो नंबर कोण तो काडूंक लायता विथ अ कंप्लेंट. आय एज अ MLA आय एम कंप्लेनिंग की म्हज्या नांवान कोण तरी कम्युनिकेट करता विजय सरदेसाय म्हणून जो हांव न्ही जाल्यार इट इज अ सिरियस मॅटर. इट हॅज टू बी इन्वेस्टिगेटेड. हांव चीफ मिनिस्टराक सांगून इन्वेस्टिगेट करूंक लायता. फाल्यां म्हज्या नांवान कोण पयशे मागूंक लागतलो मरे ते आमी केन्नाय म्हणटा माय फोन इज हॅक्ड म्हणून ते भशेन जालें मरे तें. अरे कोणाच्या नांवान मेसेज येता आपल्याक मातशे 50,000 रुपया घाल म्हणून आपल्या अकावंटान येता वा येना. खूब जाणांक आयिल्ले आहा. सो केन्ना येता तें वेन समबडी हॅज हॅक्ड द थिंग. सो इफ समबडी हॅज हॅक्ड my phone and sending messages to Yuri on that number, on which number he has called me for the meeting, that's a serious matter. We need to investigate it. Okay.